गुड इवनिंग येवकार तुमकां. आमी आसा चोडणा बेटाचेर आनी चोडणा बेटाचेर श्री देवकी कृष्ण भूमिका मल्लीनाथ हनुमान प्रसन्न ह्या देवस्थानान आसा. गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास. आयज मुद्दाम येवपाचें कारण हांगासर मुद्दाम येवपाचें कारण कितें, फाल्यां हांगासर ह्या देवस्थानाची पुनर्प्रतिश्ठापनाचो 21वा वाडदिवस मोठ्या उत्साहान साजरो जाता. ताका लागून आमी हांगासर येयल्या आनी हांगासर देवस्थानाचे पुजारी आसा श्री आनंद मराठी, तशेंच आमचे अध्यक्ष आसा देवस्थानाचे अध्यक्ष आसा श्री वासुकी शेख बाबी केरकर. जय्यत तयारी हांगासर जाल्ल्या ताका म्हाका सांग, फाल्यांची कशें कितें प्रोग्राम आसा, धार्मीक कार्यक्रम कसो आसा? सुरवातीक श्री कृष्णाक नमन करता आनी सुरवात करता की फाल्यां सकाळी शुद्धीकरण केली जातलें, मागीर गणेश पुजन, पुण्यावाचन आनी दुर्गा शाकंबरी तेजे पंचायतन यागानुसार तेची सुरवात जातली. मागीर बलिदान, पूर्णावती आनी महाप्रसाद. 21वा वर्धापन दिन ह्या निमित्तान सगळ्यांका ग्रामस्थांका ग्रामस्थांचे जे येणारे भक्तमंडळी आसा त्यांचे दुर्गा माताची अखंड कृपादृष्टी उरून धनसंपदा, सद्बुद्धी, सद्विचार आणि प्रत्येकाची एकजूट, एक विचार आणि दुर्गाची जी शक्ती आसा ती जागृत होऊन प्रत्येकाक आयुष्य, आरोग्य आणि प्रत्येकाची मनोकामना पूर्ण जावची ह्या उद्देशान आमी हो याक सुरवात करता. देव बरें करूं म्हणटा. आमी आतां व्हडे हेचे कडेन अध्यक्ष आमचो आसा श्री वासुकी शेख. कशें आयोजन जालां फाल्यांचें? आयोजन तुम्ही पळोवंक शकता. आता सद्याक सगळे जाण आमचे अशे गांवचे जे मंडळी आसा, म्हाजणां सगळे जाण येयले, सगळे जाण तयारी करतात. तशेंच बायलांय आमचे आयल्या, बायलांय आयल्या, बायलांनी सगळे घराक पुसप सगळे चालू आसा. आनी हो आमचो 21वा वर्धापन दीन जाल्लो आसा. तो हांव सगळ्यांक तुमकां रिक्वेस्ट करता फाल्यां महाप्रसादाक सगळ्यांनी येवचें आनी आमचो हो उत्सव जाता तो तुमी मुद्दम पळोवचो. तेच्या फाटल्यान आमचे सांजे लोकल आमचे जे भजनी कलाकार आसा तांचे भजन आसा, ताच्या फाटल्यान आमचे दिवज आसा जातली, तेन्ना पालखी भायर सरतली आनी लास्ट आमचें कीर्तन जातलें. हो फाल्यांचो प्रोग्राम आसा. नेक्स्ट डे तशेंच नाटक आसा आनी त्यान फुडें आनी सोमार दीस म्हणजे आयतार दीस रातचे सुगम संगीताचो कार्यक्रम आसा. सो सगळ्यांनी तुमी मुद्दाम हे पळोवपाक येवचें. वासुकी विचारलो दिसता तुमी तुमकां मुद्दाम हें करता. बायलांची हें आसा, दिपोत्सव आसा. दिपोत्सव पालक्यान दिपोत्सव वांगडाच भायर सरतले, म्हणजे फाल्यां 7:30 सुरू जातले. कितलो भावीक लोक येता हांगासर? जवळ जवळ 1200 ते 1500 लोक येतात वार्षिक. आनी ह्या देवस्थानान कितले हे महाजन आसा हांगासर? ऑलमोस्ट 400 मायज 400 मायज आसा. 400. आनी ह्या देवस्थानाचो कितें इतिहास तुमकां खबर आसा? इतिहास म्हणजे हो एक्चुअली आमी जाणा तो प्रमाणे 100 वर्सां पयलींचें देवूळ हें. आमची देवकी कृष्णा पयलें देवूळ आमचे हांगासून मागीर ते भटाभटीच्या टायमाक हांगासून नार्वेसून बिचोसून ते मागीर माशेलान पावले. सो आतां आमी हांगाय आसा आनी देवकी कृष्णा देवूळ माशेलानूय आसा. पूण देवकी आनी कृष्णाचें देवूळ मिनिमम म्हणजे ऑल ओवर इंडियेक चड ना. तितून गोंयांत तरी दोनूच एक चोडणान आनी दुसरें माशेलान. मूळ देवस्थान आमचे हांगा चोडणेस हांगासून माशेलान जे आमच्या जाणट्यांनी सांगला पळय त्या प्रमाणे आमी सांगता. आनी इतर कार्यक्रम कशे जाता ह्या हेच्या देवस्थानात? आमच्या देवस्थानाचे आनी एक हो वर्धापन दिन जालो, तसोच आमचो शिगमो होमखंड जाता. तो चोडणेचे होमखंड सारके फेमस आसा. म्हाका दिसता कांय ना म्हणल्यार 2-2.5 हजार तरी लोक त्या दिसा मुद्दाम ते होमखंड पळोवपाक जाता. आनी तेच्या फाटल्यान आमचे सप्तक जाता. सप्तक आमचे लास्ट टायम आमी अजीत कडकडे काडलेलो आतां आमच्या एका ग्रुपान. म्हणून हे आमचे अशे 2-4 प्रोग्राम आसा ते सारके बरे चड फामाद जाता. खूब लोक येता, भावीक येतात. आतां हांव वळटा महेंद्रे कडेन. अशें तुमी या श्रीमती केरकर ही सदांच हांगासर ह्या देवस्थानान एक्टीव आसता. आदी पासून आमी पळयता तिका. आयज एक आमकां संदी घेवपाचो एक येयला. अभी तूं मातशें 2 उतरां सांग ह्या संदर्भात. नमस्कार. आज आमच्या देवकी कृष्णाच्या देवळात फाल्यांचो जो उत्सवाचो कार्यक्रम आसा त्याच्यामुळे ग्रामस्थ जे आसा ते सामके भोवसंख्येन येवन साफसफाई करतात. आनी जे आतां सांगले की 400 सुमार हे आसतले, 400 असो 4 हेजेर आसा. तेज्या बद्दल ना, महाजना बद्दल ना. मग ग्रामस्थ खंयचोय जरी जाल्ला तो ग्रामस्थान सदांच ते मदत केले. देवूळ बांदला
आणि ह्या देवळाचे जे प्रोग्राम जाता त्या ग्रामस्थातर्फे जाता बऱ्या उत्साहीत लोक आसा ते उत्साहान काम करता. पयर हनुमान जयंती जाली, कितलेशे वर्सांनी अंदूची हनुमान जयंती जी आसा उत्साह भरीत जाली, नाटक बरें जालें सगळें, म्हणजे भुरग्यांक प्रोत्साहन मेळ्ळें बायलांक आनी गांवच्या लोकांक. तशें आमचें धालो जाता, तुमकां खबर आसा तुमी आमच्या धालाच्या पेला जर तर आमी गांवांत कितें उत्सव करता जाल्यार एकत्र येवन करता. एकत्र येवन करप ताका उत्सवाचो व्हडलो भर आसता. आनी हो वसंत ऋतूच्या हितू दिसांनी हो जो उत्सव येता आमचो की आमचे हेजो वाडदिवसाचो, देवाचो वाडदिवस, जर आमच्या भुरग्यांचो वाडदिवस करपाचो जालो जाल्यार आमी मजेन सगळें साफ सफाई आनी कितें हेजेर हें करता. तेज्या पलीकडे जो भावीक हांगाच्यान आमच्या देवाचेर वाडदिवस आसा ह्या निमतान रात म्हणना, दीस म्हणना, वेळ म्हणना, पयसो करता म्हणना अशे परिस्थितीन हे भावीक लोक ग्रामस्थ करता. आनी तेजो आनंद आमी जाणटी आतां आमी म्हातारी घेता. आनी अशेंच आमकां तेंचे कडेन तेंच्यांनी उत्सवीत करची आनी व्हडलो उत्सव करचो अशें आमी देवा कडेन मागता. नवे एकादी सांगून तो महिलांचो सहभाग आयच्या फाल्यांच्या कार्यक्रम कसो आसा? कितली महिला एकजुटात काम करतात? महिलाचो सांगपाचें म्हळ्यार ज्या वेळा वयलो तो न्हू आतांचो जो 21 वर्सां नंतरचो जो आसा तो 21 पटींनी वाडलेलो आसा. आनी आज 300 350 ज्यो महिला एकत्र येवन काम करतल्यो फाल्यां. कोणाक समजोचें ना की खंयतरी हांगासली कोविसां बी कांयच ना. फाल्यांच्या वाडदिवसाच्या निमतान ग्रामस्थाचो सगळो दिता, ताका कोविसां म्हाजोनी जर कांयच लागना. आनी हें सगळें करून बायलो घेतात आनी ती सगळी म्हणजे भावबंदकेन रावता. हो व्हडलो उत्सवाचें म्हत्व. फाल्यां उत्सव जाता त्या हितूनसून तूं भाविकांक फाल्यांचें आमंत्रण कशें दिता ह्या माध्यमांत आमच्या माध्यमांतून? आमी सांगता की आमच्या जोडणेचो देवकी कृष्ण देवस्थानाचो वाडदिवस हेज्यान पयलीं देवूळ आसलें, म्हणजे प्रतिश्ठापना जावन आसली, कृष्ण आसलो. आतां आमी देवकी कृष्ण मागीर भुमिका मल्लीनाथ मारुती अशे सगळे जे हे केल्ले आसा ते देवस्थानाची स्थापना जाली 21 वर्सां जाली. आनी त्या निमतान आमी सगळे भाविकांक सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी आमच्या उत्सवाक येवचें, आमकां सहभाग करचो आनी आनंद लुटचो. देव बरें करूं म्हणटा.